जे खरें आतां उलय. आतां आमी तुका म्हणटा बाबा म्हणून काम आमी केला ते केला म्हणून सांग. केन्ना करूं ना म्हणटा पळय आमी ओगी रावचे ना. तूं फट उलयता हें आमी लोकांक सांगलेलें आहा. म्हणून पेडणेकाराक पॉयजन करपाक सोदतात. बाबू फटींग पेडणेकारांक म्हणलो. हे पेडणेकार स्वाभिमानी लोक, अभिमानी लोक आनी हें आसलेलो लोक, इज्जत आसलेले लोक. हे लोक खंयचोय आरोप केलो म्हूण ते आपले ते घेवपाक तयार नासताले. ते जाणात कोणे कितें केलां तें आनी कोण कितें करता तो. दुसरें हो कोरगांवकर आतां काबार जाल्लो आहा. पडटा म्हूण ताका कळ्ळां, ताच्या कार्यकर्त्यांक कळ्ळां. म्हणून तो आतां उसळ्ळा म्हाजेर की बाबू हें कितें नाका जाल्ले शब्द यूज करता म्हूण. आमी कोणाक गाळी मारूं ना या शिव मारूं ना. आमी म्हणटात इतलेंच, जें केलां तें केलां तें सांग ना करूं आला. कोणें सांगचें. आमी ताका चॅलेंज करता. म्हणून पेडणेकारांनी म्हाका 4 फाटी हाडलो. 3 फाटी तारगड हाडलो, 1 फाटी पेडणे हाडलो. आनी ताचे भितर तो एक गजू म्हूण आहा, गजू. तो गजानन म्हणटा की बाबू आसगांवकारान 4 फाटी हाडलो काय ना, हेणें म्हाका केन्नाच मतां दिवं ना आनी तो म्हाजे बरोबर केन्नाच नसलोलो हो मनीस. आनी हे प्रशांत म्हणटा पळय गावडे, होय मनीस राजन कोरगांवकाराचो ताका प्रवेश घेतला म्हणून सांगता. ताणें राजन कोरगांवकाराचें काम केलें ताचे बरोबर आसून द्या, आमकां काय ना प्रॉब्लेम. त्याच्या बद्दल माझी कसली टिका ना, पण कितें आहा तें सत्य उलोवपाचें पेडणेकारां कडेन. कारण पेडणेकार म्हणटा ते तसली मनीस की सत्य आहा तें भायर काडली. इतलेंच.